काल 15 दिवसाचे अधिवेशन सोंपलें आणि त्या अधिवेशनाच्या निमतान समेस्त गोंयकारां खातीर चवथीच्या पयलीं अनेक अशी भेटवस्तू म्हणजे तांकां खातीर सरप्रायज आसा ते दिल्ले आसा आनी तातूंतल्यान बरींतली बरी गजाली घडल्या त्या बद्दल सरकाराचे भारतीय जनता पार्टीक अभिनंदन करता। म्हाजे बरोबर आमचे वांगडी भारतीय जनता पार्टीचे आमदार संकल्प आमोणकर, त्याच बरोबर आमचे मयेचे आमदार देवेंद्र शेट आसा। ह्या सगळ्या 15 दिवसाच्या अधिवेशनात अनेक विषय मार्गार लायले आणि त्या खातीर समेस्त त्या लोकांच्या वतीन तांचे हे सगळे प्रश्न सुटावे जाले। आफ्टर लिबरेशन अनेक गजाली उरिल्ल्यो त्या तातूंत मार्ग काडपाचे वेगवेगळे तरेचे प्रयत्न जाले। त्या प्रयत्नाचो भाग म्हणून आयज आमी ह्या निमतान अभिनंदन करपाक हांगा जमल्या आणि खरोखरच या डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराच्या या पूर्ण 15 दिवसाच्या अधिवेशना भितर हे सगळे बिलान आमकां गोंयकारांक प्रामुख्यान खुबशे जी थाकाय दिली म्हणजे सुस्कारो म्हणटात ताका सुटलो अनेक जी उरिल्ली ती कामां ती अनेक वर्सां ती निमतान जाली। एक म्हळ्यार अनेक विशयां भितर आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आशिल्ले म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार आशिल्ले एम्प्लॉईज तांच्या अनेक वर्सां जाली की तांच्या पगार वाडीच्या बद्दल केन्ना कोणें चिंतलेंच ना। ते लिमिटेड हातूंत भितर काम करताले आणि तांकां पगार वाड करतना सुद्दां तांचे फाटल्या 25 वर्सां म्हणजे 25-20 वर्सां हे कामार आसात आणि ते लिमिटेड अमाउंट तो घेवन बाबडे कशें तरी आमी आज फाल्यां फिक्स जातले परत फिक्स जातले केन्ना तरी आमकां त्या हांचे बरोबर सॅलरी मेळटली अशे अनेक विचार करून तांच्यांनी इतले वर्सां आयज फाल्यां काम केलें। थोडे लग्न जाले, भुरगीं जाली, एज क्रॉस जाली, पण तांकां इतले काम करतना सुद्दां तांकां तांची आर्थीक परिस्थिती आणि तांच्या फ्युचराच्या संदर्भात कोणें विचार करनाशिल्लो। भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या सरकारान भितर तांचे व्यवस्थित विचार करून तांची पगार वाड जावप आणि तांकां एक प्रकारची थाकाय दिवप हो एक सगळ्यात व्हडलें तांकां। आणि म्हणून जाणट्यांनी आमचे कडेन येवन पक्षाचो अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हणजे हांव पक्षाचे सगळे पदाधिकाऱ्यांकूय तांकां श्रेय दिता। म्हजे कडेन येवन त्या वेळार ते बुके ज्या तरेन येवन दिता, थँक्यू जे त्या तरेन म्हणटा तें खरोखरच एकदां आयकतना पळयतना इतलें बरें दिसता की आमी तांकां न्याय दिवपाक शकले आणि ते बिली म्हणजे तेय तांचे जे मागणी आशिल्ली तेय मुखार गेली। अनेक लेबर आसतले म्हणजे जे काम जे करतना तांकां आपूण तो पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसता फिक्स जातलो काय ना म्हणजे मिनिमम 7 वर्सांचो पिरियडीक हे दवरिल्लो आसा। 7 वर्सां तांणी पूर्ण केल्ली आसा तांकां फुडें तांच्या सर्व्हिस कंप्लिशन ऑफ सर्व्हिस आतां पर्यंत हो एक विशय तातूंत घेतलो त्या बद्दलूय अभिनंदन करता। म्हजो एक घर ही संकल्पना खरें म्हटल्यार प्रत्येकाच्या मनान आसता। हांवूय त्या हातूंतल्यान आयला, म्हज्या बरोबरचे वांगडी आसा तेय तातूंतल्यान आसा, कारण आमी आमच्या घरान आतां पर्यंत पळयलां ज्या परिस्थितीन बहुजन समाज आसा, ज्या परिस्थितीन जो गरीब लोक आसा तो लोक थारो, आमी कोंकणीन ताका थारो म्हणटात, आमच्या घरांनी आपलो थारो केन्ना जातलो, आपलो वेवस्थीत घर कशें आसतलें आनी आपले नांवार केन्ना आसतलें। खुबशे लोकांक खरें म्हणल्यार टॅक्स आयले म्हजें घर म्हज्या नांवार जालें अशें दिसता, अजुनूय दिसता। हांवें स्वताहून पळयलां केन्ना काही घरांनी जर विचारलें की बाबा तुजें घराचे बी हय आमचे टॅक्स बी येता म्हणटा तितलेच तुज्या, पण तांकां खूब जाणांक खबर आसना टॅक्साच्या पलीकडेन आपल्या घराचें डॉक्युमेंटेशन आसपाक जाय, कोणाची सेल डीड आसपाक जाय, कोणाचे सगळे कायदेशीर ते प्रक्रिया आसता कोणाक खबर ना। कदाचित लॅक ऑफ एड्युकेशन आसतलें, लॅक ऑफ अवेरनेस आसतलो आनी कितें आसतलो, आनी म्हणून जो शिक्षीत समाज आसता आनी मातशे पयशे आशिल्लो आसता तो कायदेशीरपणान वेवस्थीतपणे प्लॅन म्हणून मागीर ते सगळे पासिंग करप म्हणून आनी ऑक्युपन्सी कंप्लिशन हे सगळे करत काडटा। हांवूय स्वता आतां नवीन जेन्ना करता सगळे कायदेशीर बसता पळय, कारण त्या शिक्षणाचे हळू मजाय करनासता, पण म्हज्या पयलीं म्हजे पूर्वी आवय बापाय कडेन खबर नाशिल्ली
तांकां दिसतालें की एक घर जर काडपाक जाय जाल्यार घर काडटना सायडीन एक चल्याक लग्न करता, घर कमी पडटलें हाल्लेचेर काडलें एक रूम, इतलें जातालें, लग्न बरे भशेन जातालें. पण मागीर त्या घरान मागीर कोण भुरगो जालो किंवा त्या हातून कितें जालें की दुसऱ्या लग्नाक जावपा आसा किंवा आनी कितें वेवस्था किंवा तें एक मातशें कितें तरी वाजलें जाल्यार एक दुसरो आनी एक चिऱ्याचो लोड हाडलो की काडटाले. आनी तें घर तांच्या दृश्टींतल्यान टॅक्स येता म्हणून कायदेशीर पण इलिगल आमच्या दृश्टींतल्यान बाकीच्या. आनी अशें हातून भितर तांकां थाकाय दिवपाक जाय. तांकां फाल्यां त्या घराचेर खंय कितें तरी एक्स्ट्रा घरान कोणाक शिक्षणा खातीर लोन काडपाक जाय, घर सारकें करपाक लोन काडपाक जाय, कोणाक धुवेच्या लग्नाक लोन काडपाक जाय सुद्दां कांय करप डॉक्युमेंटेशन. कारण तें घरच पयलें बेकायदेशीर अशी डेफिनेशन कायद्याच्या भाशेन भितर जेन्ना बँकेन वतकीर सापडटा तुजें हे फॉर्माट त्या फॉर्माट त्या फॉर्माट आनी ताका मागीर खंयच थाकाय मेळनाशिल्ली. अशें तरेन हें सरकार हें बारीक समाजाचें सरकार, हें बहुजनांचें सरकार, हें तळागाळांतल्या लोकांचें सरकार, जांचे बारीकशांतले बारीक हें सगळें करता. आनी हें करतना इझीपणान वेवस्थीतपणे जावचें म्हणून इवन तो 2016चो जो कायदो आसा तातूंत भितर सुद्दां काही अमेंडमेंट केले गेले आसतात. ते अर्ज कितले आयिल्ले आसा त्या अर्जांतले थोडेच अर्ज जाले कायदेशीरपणे पूण बाकीचे जाले ना. कारण कोणाचे सेटबॅक आसतलो, कोणाचो एफआयआर आसतलो आनी काय. आनी अशें हातून भितर प्रायव्हेट प्रॉपर्टींतले तातूंत सुद्दां तांकां काही प्रमाणात प्रायव्हेट प्रॉपर्टींतले उलयता परत येता त्या हातूंतल्यान भितर तांकां थाकाय दिवपाचें काम ह्या सरकारान करून तांकां रेग्युलरायझेशन हें आसा तें फुडें हाडलें. गव्हर्मेंट जाग्याचेर सुद्दां अनेक वर्सांचे घर बांदिल्लीं आसा तांचे खातीर ह्या हातून हाडिल्लें बील आनी त्याच बरोबर कोमुनिदादीच्या संदर्भांतलें हाडिल्लें बील हें इतलेंच दाखोवन दिता की ह्या संस्था इतले वर्सां पयलीं तातूंत वर्ड आसा कन्सेंट हो सगळो आनी